म्हणजे कितें हेजें सोल्युशन आहा? कितलेंदा तुजे टॅक्सीवाले येवन गेले. ना एक असो इशू आहा की गेल्या एसेंब्लीन हो जेन्ना टॉपीक डिस्कस जालो तेन्ना थोडे कोस्टल बेल्टाचे MLAs आनी पार्टी लिडर्स मुख्यमंत्र्याक मेळिल्ले मागीर ताणेंच आपयलेले आनी थंय एक कन्सेन्सस जालो की खंयचीय चेंज जर आमी हाडटले खंयचीय मेजर चेंज इन द टॅक्सी बिजनेस एंड गायडलायन्स एंड रुल्स फ्रेम करतले जाल्यार स्टेक होल्डराक कॉन्फिडन्सान घेवन हें करतले म्हणून. आतां तांची कंप्लेन अशी आहा की एग्रिगेटराच्यो गायडलायन्स नोटिफाय केल्ल्यो आहा, गॅझेट हाडला आनी हें हाडचे पयलीं तांकां कॉन्फिडन्सान घेवंकूच ना. सरकार हें जर करता जाल्यार सरकार इज वायलेटींग solemn word given in the assembly. The word was what? That stakeholders would be taken into confidence before bringing in anything. आता तांची एक पार्ट सत्य आसा की तुवें मिटर हाडले, आज ते मिटर वापरना म्हणटात, तुवें तो कसलो तो स्पीड गव्हर्नर हाडलो. सो एक नवे रॅकेट सरकार हाडीत आहा, GPS ट्रॅकिंग डिवायस हाडली. सो हे सगळें हाडप कित्याक? इव्हेंच्युअली कितें करपाक की सवलत जावची टुरिस्टाची. आतां हातून सवलत कशी जाता? तुमी मिटर हाडलो, तो मिटर आतां कोण वापरीत ना. मिटर जो कोण सप्लाय करता तो आपले पयशे घेवन वता, तो मंत्र्याक कितें खावयता. सो मंत्र्याचें पोट भरपा खातीर तुमी गायडलायन्स करतात काय कितें? आतां हे कॅब एग्रिगेटराची ज्यो गायडलायन्स दाखयल्या हातून कितले कॅब एग्रिगेटर येतले हें केन्ना सांगूं ना. So that means everybody from whole of India will come here. Is that what we want? We also have to believe. You see, if you go and see Ravi Naik's speech today, when he says don't sell land to Delhiwalas, after BJP has sold the whole of Goa to Delhiwalas, आता बावडो रवी नाईक उठला तो म्हणटा की दिल्लीवाल्यांक जमीन विकू नाका म्हणून. काय उरूंक ना विकपाक, तातले तातून आमी साश्टीकरांनी कितें राखून दवरला. आमचे खातीर कितें गोंय उरलां, नाजाल्यार ते सगळे जाणी विकलें. सो आज सादो इशू असो आहा की टुरिजमाचे बेनिफिशरी कोण आसचे? टुरिजमाचे बेनिफिशरी गोंयकार आसचो कित्याक गोंयान टुरिजम जाता, हातून गोंयचे शेक ओनराक फायदो जावचो, गोंयचो तो वॉटर स्पोर्टाचो फायदो जावचो, गोंयचो टॅक्सीवाल्याक फायदो जावचो, काय सगळे भायले येवन करचे. मागीर गोंय आनी कितें उरलें तें? गोंयांत लोक कित्याक येतात? कित्याक गोंयाक डिस्टिंक्ट आयडेंटिटी आहा. आमकां आमची आयडेंटिटी एक आहा आनी आमचे लोक हॉस्पिटेबल आहा. गोंयचे टुरिजम जर गोंयचे भायल्यान येवन लोक चलयतले जाल्यार हें टुरिजम जाय कित्याक आमकां? हो एक प्रश्न येता. सो सरकारान हो इशू एड्रेस करपाची गरज आहा. हो इशू कितें की हे इतले जाण आहा ते सगळे स्थानीक गोंयकार. ताणें सांगलें ते भशेन बायल्यो पसून आहा हातून. दॅट मिन्स देर इज जेंडर इक्वेलिटी ऑल्सो. So when such a situation exists, how do you just do away with every local son of the soil and give this whole business in the hands of somebody else who knows nothing of Goa? तर काय खबर ना कितें गोंय खंयचे शेकार वचून तो फाल्यां कोण एकलो हॉटेलांतल्यान भायर सरता तो कितें म्हणटा की आपल्या मार्टीन बीच कॉर्नरान व्हर म्हणून तो काडून ताका पणजे व्हरता मार्टिन्सान. अशें जावंक शकता? So they should know Goa. So Goan taxi owner knows Goa. However, if the government wants to bring electronic interface, which is then there should be a stronger guidelines. कोण येतलो तो कळपाक जाय बरं हातून. हातून there is nothing. Anybody can come. So their issue and the issue of our political party is that sons of the soil have to be beneficiaries of tourism in Goa. However, tourists also have to come to Goa. It can't be that Goa is so overpriced that nobody is coming to Goa. अशें जावन फायदो ना. Because we have to think in the interest of everything, including that tourism which is the mainstay of our economy, cannot be hurt by any action. So responsibly, we will study these guidelines which have been gazetted, and we will bring objections to it within the stipulated period.